जोगवते सांगाता मेळटा थंयसर आसा तांचे मोदेगा थंयसर जोगवते सांगाता मेळटा थंयसर आसा तांचे मोदेगा येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिविताचे बेसावानी होते करतलो येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिविताचे बेसावानी होते करतलो जेजू संगे रावो येया तुमी धावो ताचे संगे जियो येया करपा जोडो जेजू संगे रावो येया तुमी धावो ताचे संगे जियो येया करपा जोडो मोग करो धैर्य जोडो मोग करो धैर्य जोडो येया तुमी ताच्या पांयां तळा येया तुमी ताच्या पांयां तळा थंयसर जोगवते सांगाता मेळटा थंयसर आसा तांचे मोदेगा थंयसर जोगवते सांगाता मेळटा थंयसर आसा तांचे मोदेगा येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिविताचे बेसावानी होते करतलो येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिविताचे बेसावानी होते करतलो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन आमच्या समिया जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा सोमोग आणि पवित्र आत्म्यासह आमचे एक वर्ष सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सोबे आसो जेजू ताई मोगाच्या भावानो आणि भयण्यानो आम्ही पळयता ह्या संवसारांत आवय बापाय भुरग्यां खातीर जायतो त्याग करतात तशेंच भुरगीं आपल्या आवय बापाय खातीर त्याग करतात एकले इश्ट आनी इश्टा पासो ती त्याग करता पण तुवें आनी हांवें आमच्या जेजू खातीर कसलो त्याग केला म्हणलें सवाल देखून आज ताजो खरो आमी पाटलाव करता तर कसलो त्याग आमी करूंक आसा देवाचें उतर आमकां सांगतलें तो त्याग करूंक आमी सुकल्या तर जेजू लागचें भोगसने मागया आनी जेजूक दिवच्या वरनी चड स्थान मान वेळ आमी हेरांक दिला तर एकामेका लागचें भोगसने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर्पदरा देवा तुका भावभयणी उजगड्या उसरून सांगता मोडाची जीवन सोडून उसर वाईट आदराने बरे सोडून हांवें जायती पत्कार केल्यात होमुचो अपराध होमुचो बोड अपराध ह्या पासून सांगवानी सगळ्या देवतांनी भोगता तुका भावभयणी म्हज्या खातीर आमच्या सर्वस्राद्या लागीं विनंती करत प्रार्थना सर्पदुदादी आमचे काकलूत करून सर आमची पातका मोगसन आमकां ससण्याच्या जिविताक पावो सोमिया काकलूत सोमिया काकलूत Krista kaklut Krista kaklut Sofia kaklut Sofia kaklut महिमा देवा गोसर्गी आणि शाश्वताच्या इष्ट संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्वेंच्या राया सर्ववेदा देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या जोर वैभवापासून आम्ही तुका वाखाणता सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या येण्यास पोचता सोम्या देवा देवाचे शेळी तो संसाराचे पाप काढता
जागृत कर. तू बापाच्या उजव्या बसलाय, आमचे मागणे बांधून घे. कित्याक पवित्र प्रसंगाती देव बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता. एकलोच तो पवित्र, एकलोच तो ईश्वर, एकलोच तो परमेश्वर. प्रार्थूया. सर्गीच्या भोव मोगळ्या बापा सगळ्या काळजान म्हणून सकते आत्म्यान तुका खऱ्या खांनी सदा ओळखून तुजो मोग करूंक आनी त्या वरी सदांच तुज्या एकवटांत आसूंक आनी तुजो आदानी आशिर्वाद कृपा जोडूंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणें आमी करता ते आज तुज्या पुता जेजूचे नवे. रायांचें दुसरें पुस्तक आवस्वर 4 वोळ 8 तावन 17 पर्यंत. 2 King chapter 4 verses 8 to 17. एलिशा आनी सुनेमाची स्त्री. एक दीस एलिशा शुनेमाक आयलो. ते एक ग्रेस्त स्त्री जी येतली. आपणा घर जेवंक तिणें ताका आग्रो केलो. ह्या उपरांत हर एक फावटी तो ते वाटेन वेताना ते जेवंक रावतलो. तिणें आपल्या घोवाक म्हळें, आमचे वाटेन केन्नाय येवन वचून आसा तो मनीस एक भाग्यवंत मनीस म्हणून हांव खरेंच जाणा. देखून आमी ताचे पासत माळयेर एक कूड तयार करुया आनी तातूंत एक खाट, एक मेज, एक कदेल आनी एक दिवो दवरुया. तो आमगेर येता तेन्ना ताणें थंय रावयेत. एक दीस तो थंय आयलो आनी वयल्या कुडान न्हिदोंक गेलो. ताणें आपल्या सेवकाक गेहाजीक म्हळें, शुनेमाची स्त्री एक आपय. ताणें तिका आपयली आनी ती येवन ताचे मुखार रावली. एलिशान गेहाजीक म्हळें, तिका सांग, तुवें आमचे पासत जायती वावंट काडल्याय. आमी तुजे पासत कितें करूं? आमी राया कडेन वा सेनापती कडेन तुजे तर्फेन कांय एक बरें उतर सांगू? तिणें जाप दिली, हांव म्हज्याच लोकां मदें जियेतां. एलिशान फुडें उलोवन विचारलें, तिचे पासत कितें करूं येत? गेहाजीन जाप दिली, तिका कोणूच पूत ना आनी तिचो पोती म्हातारो जाला. एलिशान म्हळें, तिका आपय. ताणें तिका आपयली आनी ती येवन दारा कडेन उबे रावली. एलिशान तिका बसयलें, फुडल्या वर्सा ह्याच वेळार तूं एका पुताक वेंगेन धरतली. तिणें जाप दिली, ना म्हज्या धन्या, तूं एक देवाचो मनीस, तुजे साकरणीक फसयनाका. तरी ती स्त्री गर्भेस्त जाली आनी फुडल्या वर्सा त्याच वेळार एलिशान बसयलेले प्रमाणे तिणें एका चरक्या भुरग्याक जल्म दिलो. देवाचें उतर हें. सोम्या सोवे जियेतेल्याक देव दिता शांती. सोम्याक नावाटेल्याक मेळटा सदांच कृपा ताची. सोम्या सोवे जियेतेल्याक देव दिता शांती. सोम्याक नावाटेल्याक मेळटा सदांच कृपा ताची. देवाक तुमी लागीं सरा कृपा ताची जोडा. ताच्या नावा गितां गाया संतोष तुमी पावा. देवाक तुमी लागीं सरा कृपा ताची जोडा. ताच्या नावा गितां गाया संतोष तुमी पावा. सोम्या सोवे जियेतेल्याक देव दिता शांती. सोम्याक नावाटेल्याक मेळटा सदांच कृपा ताची. सोम्या सोवे जियेतेल्याक देव दिता शांती. सोम्याक नावाटेल्याक मेळटा सदांच कृपा ताची. रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 6 वोळ 1-14 पर्यंत. रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 6 वोळ 1-14 पर्यंत. पातकाक मरोन क्रिस्त तें जियेया. आतां तर आमी कितें म्हणचें? देवाची कृपा दराळ सोडूं दी म्हूण आमी पातकांत तसो जियोन रावचें? नजो, बिलकूल नजो. जर आमी पातकाक मेल्याव तें खरें,
तर आमी पदकांत जियोवचें कशें. क्रिस्त जेजूच्या एकवटान मेळचे खातीर आमी पवित्रान घेतलां. तवळ ताच्या मरणांत ती एकवट जावचे खातीर आमी स्नान घेतलां. हें तुमी नेणात. तशें आसता बापाचे महिमे बरीत सक्तीन क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो जिव्यांत उठयलो. तेच परी आमी नव्या जिवितान चलचे खातीर आमकां पवित्राना मारिफात आमकां क्रिस्त सवे निकेपिल्यांत आनी ताच्या मरणांत वांटेली केल्यांत. कित्याक तो मेलो तशें ताचे सवे एक जावन आमी मरूं जाल्यार ताच्या जिवंतपणांती आमी बागेजार जातेल्या. पातकी कुडीचो नाश करचे खातीर आनी ह्या फुडां आमी पातकाचे गुलाम जायना जावचे खातीर आमचें आदलें सायब क्रिस्त सांगत आमी कुर्सयलां म्हूण आमी जाणाव. कित्याक मेल्ल्या उपरांत एक मनीस पातकाच्या बंदपासांतलो सुटता. आमी क्रिस्त सांगता मेल्यांव जाल्यार तशेंच क्रिस्त सवे जियेंकी पावतेल्याव म्हूण आमी सत्मेंताव. क्रिस्त मेल्ल्यांतलो जिवंत जाला, तो परत्यान मरना म्हूण आमी जाणाव. मरणाक ताच्या वयर ह्या फुडां कसलीच पदवी ना. तो मेल्ल्यान ताचे पदकांक कसलोच अधिकार ना आनी तो एकच पोवटी मेलो आनी आतां आपली जिणी देवा पासत जियेता. तशें तुमी पदकाक मेल्यात आनी क्रिस्त जेजूच्या एकवटांत देवा खातीर जियेतात म्हूण समजून घेया. देखून तुमचे विनाशी कुडीच्या वडण्याक तुमी काल जायचे खातीर पदकान तुमचे वयर अधिकार सोलोंक नजो. तितलेंच न्हय, तुमचे कुडीचे खंयचेच सांदे तुमी पदकाचे साखरेक लायनाये. बदलाक मरणांत हांव जिविताक पावलेल्या परी तुमचे कुडीचे सांदे पवित्रपणाची हात्यारां म्हूण लेगून तुमकांच देवाचे सेवेक समर्पण दिया. तवळ तुमी नियमशास्त्राकाल न्हय बगार देवाचे कृपेकाल जियेतेल्यात. देखून पदकाक तुमचे वयर कसलोच अधिकार सोलोवंक सकचो ना. देवाचे उत्तर हें देवाची बडोबकार. सर्वेस्वरा जय जय सर्वेस्वरा जय जय सर्वेस्वरा जय जय सर्वेस्वरा जय सर्वेस्वरा जय जय सर्वेस्वरा जय जय सर्वेस्वरा जय जय सर्वेस्वरा जय. सोमे स्पर्धानो नावाडा सोम्या स्लोकानो अर्घादिया देवा. सोमे स्पर्धानो नावाडा सोम्या स्लोकानो अर्घादिया देवा. सर्वेस्वरा जय जय सर्वेस्वरा जय जय सर्वेस्वरा जय जय सर्वेस्वरा जय. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. देवा परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. मातेवसो शुभ वर्तमान आवाजवर 10 वळ 30 आणि 7 तावन 40 आणि 2 पर्यंत. Matthew's Gospel chapter 10 verses 37 to 42. जेजूचो पाटलाव करूंक स्वत्याग. म्हजे वंसड आपल्या बापायचो वा आवयचो मोग करता तो म्हजो शिस जावंक योग्य न्हय. म्हजे वंसड आपल्या पुताचो वा दुवेचो मोग करता तो म्हजो शिस जावंक योग्य न्हय. आपलो कुरीस घेवन म्हज्या मेटांनी चलना तो म्हजो शिस जावंक योग्य न्हय. आपलो जीव वाचोवंक सोदता तो आपलो जीव होगडायता आनी म्हजे पासत आपलो जीव होगडायता तो आपलो जीव वाटयता. तुमकां स्वागत दिता तो म्हाका स्वागत दिता आनी म्हाका स्वागत दिता तो म्हाका धाडलेल्याक स्वागत दिता. प्रवाद्याक तो प्रवादी देखून स्वागत दिता ताका प्रवाद्याचो प्रतिफळ मेळटलो. नितिवंताक तो नितिवंत देखून स्वागत दिता ताका नितिवंताचो प्रतिफळ लाभतलो. आनी जो कोण म्हज्या अती ल्हानांतल्या एकल्याक तो म्हजो पाटला उदार देखून एक कोप शेळें उदक लेगून दिता सतत हांव तुमकां सांगता ताचो प्रतिफळ ताका सुख आसना. देवाचें उतर हें वखडी तुका क्रिस्ता. तुमकां स्वागत दिता तो म्हाका स्वागत दिता
आनी म्हाका स्वागत दिता तो म्हाका धाडलेल्याक स्वागत दिता. त्या जेजूच्या पांयां तळा जेजूक आयकूंक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो, हांगा जायतीं जाणां तुमचें लग्न जालां, काजार जालां. सैरीक सोदून काजार जाल्लीं जायतीं आसात आनी मोगार पडूनय काजार जाल्लीं जायतीं आसात. सैरीक सोदली, सैरीक घट जाली आनी सैरीक घट जाल्ल्या उपरांत चेडवाक वळखोवच्या खातीर जायते पटी मेळटात, भेटतात. खरारी जाल्या म्हणजे ती तांची साळावळ उणी जाता की चड जाता? सांगा. रोस जालो, रेस्पेरी जालें, काजारी जालें, तांची साळावळ, तांचो संबंद, तांणी एकामेका दिवचो वेळ, कसो त्याग उणो जाता की चड जाता? कित्याक चड जाता? कित्याक चड वेळ आपल्या पतीनेक या पतीक दितात एकामेका, न्ही आपल्या आवयक या बापायक, भावांक या भयणीक. कित्याक देवाचे उतर सांगता. उत्पत्ती ग्रंथावस्वर 2 आनी 26 कितें म्हणटा? बुक ऑफ जेनेसिस चॅप्टर 2 वर्स 24. देखून दादलो आपल्या आवय बापायक सोडता, आपल्या आवयक आनी बापायक सोडता आणि आपल्या बायलेक एकवडता, आनी आपल्या बायलेक तो एकवडता, आणि ती दोगांय एकच कूड जाता. ती दोगांय एकच कूड जातात. आनी आपल्या पती सवें चड वेळ करसिता आनी तिचे सवें तो एक जाता म्हणून. तरी तुज्या खासारी जिवितांत असलो त्याग करताय, सॅक्रिफायस करताय तुज्या पतीने सवें आसूंक, तुज्या पती सवें आसूंक. तरी आज तुज्या जेजू सवें आसूंक तुवें कितलो त्याग करूंक आसा आमकां सांग विचारया. हकिकत म्हणटा आमी, वास्तवीक कथा. एका इश्टा पासो तो आनी एकलो बरो इश्ट कितलोय त्याग करता. भुरगीं आपल्या आवय बापाय खातीर जायतो त्याग करतात. घोव आपल्या बायले खातीर आनी बायल आपल्या घोवा खातीर जायतो त्याग करता. पूण जेजू खातीर तुवें आनी हांवें आमी कितलो त्याग करूंक आसा हांव सांगना. जेजू सांगता आयच्या शुभ वर्तमानांत, मातेवाचो शुभ वर्तमाना वस्वर 10 आनी 30 आनी 57 40 आनी 2 पर्यंत वयर कितें बरयलां? जेजूचो पाटलाव करूंक स्वत्याग. स्वत्याग. तुकाच तुवें त्याग करचो न्ही, ताज्या पयल्यां कोणाक आमी त्याग करूंक आसा? जेजू सांगता आयका, म्हजे वन चड, म्हजे वर निसड. आपल्या बापायचो ऐका, पती मेळ्ळ्या उपरांत बापाय वनी चड तुमी पती समोर करतात की ना? सांगा ना. आतां एक भुरगें जल्म मारल्या उपरांत घोव बायलांक दोगांय एकामेका समोर करच्या वनी चड त्या भुरग्या समोर करतात की ना? आनी त्या भुरग्या खातीर जायतो त्याग करतात की ना? देखून आज जेजू तुका आनी म्हाका आमकां सांगता, म्हजे वर्ण चड. आपल्या बापायचो वा आवयचो मोग करता तो म्हजो शिस जावंक योग्य न्हय. देखो जेजू आनी चड तुज्या बापायचो चड तूं मोग करताय, आवयचो चड मोग करताय, भावाचो चड करताय, भयणीचो करताय, बायलेचो करताय, या घोवाचो करताय, भुरग्याचो करताय, तर तसलो म्हजो शिस जावंक फावो न्ही म्हणटा जेजू. जेजू तेंच सांगता. जावं पळय दोळ पर्यंत हें उतार आयकोवच्या पयलें जावं पळय संवसारांत जिवचें आमी घोव म्हणून, बायल म्हणून, भाव म्हणून, भयण म्हणून, पूत म्हणून, धूव म्हणून, मात न्ही म्हजें बाळ, म्हजो पूत, म्हजो भुरगो म्हणून. जेजूक दिवचो वेळ, स्थान, मान मात्रणे आसतना ताका दिवचो मोग करचो तो त्याग आमी उणो केला जावंक पळय. ह्या फुडां करूंक वचनाकात. जेजूची वळख जाल्ल्या उपरांत जेजू खातीर कशें तुमच्या लग्ना जिवितांत जिने सांगातीनी सो तुमकां वळख जाल्ल्या उपरांत कितलो त्याग तुमी केला. बापायक आनी आवयक दिवचो स्थान मान दिला वय, पूण तांचे वनी चड वेळ त्याग तुमी केला तुमच्या जिने सांगात्या खातीर, सांगातीने खातीर. देखून येदोळ पर्यंत ताजो मोग करूंक, ताज्या सांगातार रावूंक, ताका वेळ दिवंक, ताजे खातीर त्याग करूंक तुमी चुकल्यात तर आमी ताजे शीस न्हय म्हणटा जेजू. आमची पोरिशी हांगा जाता व्हडल भावान पळय आमकां जिवे दाखले दिले.
तुझी सोसणी काय आहे, तू उतरान दिताय गी या कार्यान दाखयताय गी म्हणलें. तुजो मोग खाली जेसो मोग करता सांगताय की ते कार्यान दाखयताय गी म्हणलें. आय लव्ह यू जीजस म्हणा नाकात भाव भयणीन. जर तर तो मोग तुम्ही कार्यान दाखयनात जाल्यार तुमच्या काजारी जिवितांत आय लव्ह यू म्हणून तुम्ही पयस रावल्यात गी. तुमच्या खासारी जिवितांत आय लव्ह यू म्हणून तुम्ही एकामेकाच्या गरजांत पावोंक नात की, धैर्य दिवं नांगी, सांगात दिवं नांगी, दिल्ली बास पाळूंक नांगी. पिडेन तशें भलायकेंत तशेंत सुखांत तशें दुखांत म्हणून. ती दिल्ली पास संवसारी रितीन आमी पाळता जाल्यार ही भास आमी कित्याक पाळिना. आज तुजो आनी म्हजो आमचो एकलोसो त्याग कितलो म्हणलें जेजू विचारता. तितलो मात्र न्ही, मुखार आनी कितें सांगता तो आयक. आपलो कुरीस घेवन आपलो कुरीस घेवन म्हज्या मेटांनी सलाना आपलो कुरीस म्हळ्यार घालें जड आय. सुरीस म्हळ्यार कितें, कुरीस म्हळ्यार कितें, भर वय वजें. देखून वजें आसा म्हणून, भर आसा म्हणून, पिडा आसा म्हणून, कार्य आसात म्हणून, आनी कोणी आज सैरी येतात म्हणून भाव भयणीनो निभा नाकात. लुकाच्या वांजेलांत आवस्वर 9 वळ 50 तावन 60 पर्यंत थंय सबार निभा दिवन जेजू तावन पयस वेतात. तशें आमी सबारपणी निभा दिल्यान कोण ना. आमी आमचे बिझनेस आसा, आतां आमचें कॅटरिंग आसा, आतां आमचें कितें स्टेज सोबोवचें आसा, आतां आमकां कितें थंय वचोंक आसा, हांगा वचोंक आसा म्हणून आमी जायती निभा दिल्यार जावंक पुरो. आमी तांचे मदलेत म्हणून हांगा देवाचें उतार सांगता एक लुकास वांजेला वचवर 9 वळ 50 तावन 60 पर्यंत. आपली वाट दन ते मुखार वेताना वयर कितें बरयलां, जेजूचे पाटलावदार. जेजूचे पाटलावदार, जेजूचे पाटलावदार. आनी जेजू कशें आमकां आमचे मौना आज ताजे उतरां मारिपात उक्ती करता एक. आपली वाट दन ते मुखार वेताना कोण एकलो जेजू लागीं म्हणालो, कोण एकलो म्हणालो, वेताय थंय हांवें तुजो पाटलाव कर. वय हांगा येवन देवचे उतार आयकत आसतना कितल्या जाणांनी तुमी शेनवाराच्या आराधना वेळार, शुक्राराच्या आराधना वेळार उबे रावल्यात. वय आसतना हांव तुज्या सेवेंत भरती जाता, आसतना हांव विनयनांत भरती जाता, आसतना सुखान आसतना हप्त्यांत एक दीस येता, आसतना हांव म्हयन्यांत वय वस्ती रेतेर करता, ह्या वर्साक 2 फावटी म्हण वस्ती रेतेर करता म्हण कितल्या जाणांनी बस धरली. तसोच एकलो येता जेजू पाटल्यान, तूं खंय वेताय, हांवें तुजो पाटलाव करून येता, हांवें तुजो पाटलाव करून वेता. पूण जेजून ताका सांगलें, हय पूण जेजू सत्राय दिली. कोल्यांक तूं मांडी कुशी व्हरताय म्हजे सांगात येवंक, म्हजे सांगात रावंक, पूण सत्राय दिता जेजू. तुवें आशिल्ल्या बरी हांव रावळ्या रांत रावना, हांव ग्रेस्तांच्या घरांत रावना. देखून जेजू म्हणटा त्या कोल्यांक मांटी आसा, कोल्यांक माटी आसात, सुकण्यांक गोंटेर आसा, सुकण्यांक गोंटेर आसात, पूण मनशा पुताक मनशा पुताक मातेन तेंकूंक सयत मातेन सुवात ना. तेंकूंक सयत सुवात ना. तुका येवंक जाय गी. पूण तो कितें म्हणटा, आनी एकल्याक ताणें म्हळें, आनी एकल्याक ताणें म्हळें, तूं म्हजो पाटलाव कर. एकलो म्हणटा हांव तुजो पाटलाव करता म्हणटा जेजू अशें सांगता. पूण आनी एकल्याक जेजू सांगता ये म्हजो पाटलाव कर म्हणून. तेदा तो कितें म्हणटा, तवळ ताणें जाप दिली, सायबा हांव वचून म्हज्या बापायक मातयेक पायता कोणा पर्यंत मुखार दवरला ताणें पयलें. वळख कितें म्हणालो, म्हजे वन चड बापायचो आवयचो मोग करता तो म्हजो शीस जावंक. पूण वो शीस कितें म्हणटा, तुजो शीस जावंक म्हाका जाय, पूण पयलें बापायक मातयेक पायता पर्यंत बापाय मरता पर्यंत हांव तुजो पाटलाव करिना. हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां न्ही गी, हांवें जायते इगर्जेनी पळयलां. इगर्जे भितर ते येनात. कोणाचें मरण जाल्यार मरण इगर्जे पोटिकोन हाडलें म्हणटाना ते दर उखलून व्हरूंक, सिमिस्त्रेंत पुरोवंक, थंय सिमिस्त्रेंत देवंक, माती ओडूंक आनी पुराय पोंड भरूंक ते तयार आसात. पूण इगर्जे भितर येवन मिसाच्या बलिदानान भागीदार जावंक, मागण्यान भागीदार जावंक तांकां नाका. मेल्ले म्हळ्यार अर्थ हो. जेजू सांगता मेल्ल्यांक मेल्लेस मातये पावोवन दित. तूं वच आनी देवाचें रास परगट कर. पळयान गी, बापायची साखरी करून वचनाका. तूं देवाची साखरी करता जाल्यार तुजे बापायची साखरी करूंक देव कोणाक तरी तयार करता भाव भयणी.
पूण मुखार आनी एकलो येता आनी कितें म्हणटा तिसरो एकलो म्हणालो तिसरो एकलो येता आनी म्हणटा सायबा सायबा हांव तुजो पाटलाव करता म्हाकाय तुजो पाटलाव करूंक जाय पूण पयलें वचून म्हज्या घरच्यांक हांव आदेवस म्हणून येता पळा न्ही गी पाटलाव करूंक जाय जेजूचो आनी ताका आसा फिकीर आपल्या घरच्यांची घरच्यांक आदेवस मागूंक वेता काय देखून जेजू म्हणटा मुखली वळू जेसून ताका जेजून ताका सांगलें, म्हळें नांगराक हात दिवन नांगराक पाटी हात पळयतलो. दिवन फाटीं पळयता तो देवाच्या रासाक योग्य न्हय योग्य न्ही आतां नांगोर हातान धरलाय तुमी थोड्यान कोसला जावं पुरो कोणी कोसून नाल्यार आमच्या भावान शायनी जायते पटी वय जायते जोत हातान धरून कोसला म्हणटा तो नांगरा हात धरल्या उपरांत फाटीं पळयल्यार कितें जाता तो नांगोर मातयेंतलो सुकोवन वचोन त्या पाड्याक त्या रेड्याक वचोन पांयकुटके जावचो साथ आसा आनी जेजू म्हणटा नांगराक हात दिवन पाटी पळयतलो फाटीं पळयतलो देवाच्या रासाक योग्य न्हय म्हळ्यार कोण ह्या संवसाराक चिटकाला संवसाराक आशेला लाभ जाला तो देवाच्या राजाक योग्य न्ही निमाणे आमकां जाय कितें हो संवसार जाय कितें तुका आनी म्हाका आमकां इसारा निमाणे मनीस जाल्यार हर एकल्याक जाय कितें हो संवसार गी संवसाराची ग्रेसकाय गी खावंक जेवंक गी न्हेसोवंक पांगरोवंक गी निमाणे तुका आनी म्हाका आमकां कितें जाय हांगा जेजू कितें म्हणटा नांगराक हात दिवन फाटीं पळयता तो देवाच्या रासाक योग्य न्हय योग्य न्ही देखून ह्या फुडां जेजूक तुमी सोडून परत संवसाराक वेतात तुमी देवाच्या राजाक योग्य न्ही न्ही बांद दिवन म्हज्या भुरग्याची शिकाप आसा आनी कितें म्हज्या पुताचे काजार आसा आनी कितें म्हजे बिजनस आसा आनी कितें हें आसा म्हणून तुमी परतून संवसारा फाटीं वेतात देवाचे उतार सांगता वास देवाच्या रासाक योग्य न्हय देवाच्या राजाक तुमी योग्य न्ही देखून आज तुजो आनी म्हजो आमचो हुस्को जायची म्हाका सामे त्या राजाक तयार करचो हुस्को न्ही संवसारांत आसूंक रावूंक जियोंक संवसारांत नांव जोडूंक ह्या संवसारांत आमचो संबंद वाडोवंक आनी सोडूंक कितले आमकां सामे संवसारांत मेकळे करता हांव देखून हांवें तें कंतार केल्लें मोग करूंक म्हाका जाय जेस वेंग मारून तुज्या कुर्साक संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी पावला हांव तुजे सरशी मोग करूंक म्हाका जाय जेजू वेंग मारून तुज्या कुर्साक संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी पावला हांव तुजे सरशी मोग करूंक म्हाका जाय जेजू आतां पाटये आनी वासायचो शुभ वर्तमान आपलो जीव वाचोवंक सोदता तो आपलो जीव होगडायता ह्या संवसारांत आमी सबार जाण आमचो जीव वाचोवच्या खातीर आसा पिड आयली म्हणटा आमचो जीव वाचोवची कितें अवघड जालें जीव वाचोवची आत्मा वाचोवची कोणाकच फिकीर ना आज आमी कितें वाचोवची कितें उरयचें सांगा आत्मा लुका संवांजेला वसवर 9 आनी 25 लूक चॅप्टर 9 वर्स 25 कितें उपकारता हो सगळो संवसार तुवें जोडून मनशान आपलो जीव होगडावन तुवें तुजो जीव होगडावन वा आपणाचो नाश कर आपणाचो नाश कर सगळो संसार जोडलोच म्हणया हातूंत तर ताका कितें फायदो सोम्या खातीर तूं जीव वय तुजो सॅक्रिफायस करता त्याग करताय तर न्ही संवसारांत उरच्या खातीर रावच्या खातीर जियोवच्या खातीर आमी जीव उरोवचो देखून देवाचे उतर कितले आमी आयकता आमचे दिश्ट आसाचे सरकार न्ही मार्गार पळय जायत्यांनी त्याग केला जायत्यांचो आमचो त्याग जाला संवसाराक आमी पयस केला ह्या संवसाराच्या वडण्यांक कितें म्हणटात आशेक आनी पोराय त्या ग्रेसकायेक आनी पोराय वंदवण्याक आमी पयस केला पण आनीकी जर तर जेजूक पयलो स्थानमान आमी दिवंक ना तर आज जेजू कितें म्हणटा आयच्या शुभ वर्तमानांत मुखार ऐका आपलो जीव वाचोवंक सोदता तो आपलो जीव वाचोवंक सोदता तो आपलो जीव होगडायता होगडायता आनी म्हजे पासून आतां हें गरजेचें म्हजे पासत आपलो जीव होगडायता तो आपलो जीव निसायकी वाटयता एकांतार आसा कितें देव मी तुका जावन आमचे कानेक मोगाळ बापा जावन आमची कानेक हे सवाल तुमच्या मतीन कशें या
म्हाका कशें काणीक जावन कशें भेटोवया सोम्या तुका. हाच्या पयल्यान तुमकां तुमी एक जिवें बलिदान जावन भेटया म्हणटा. म्हळ्यार जीव आसता पर्यंत तुमी जे एकवटांत आसून तें जिवें बलिदान सदां हर एक घडी म्हणल्यार बरी आमी तें एकवटांत आसचें, मोगांत आसचें, उजवाडांत आसचें, ताज्या वय त्या भावार्था वरवीं आमच्या भावार्था वरवीं ताज्या सांगात आसचें चड गरजेचें. रोमन्स 12:1 तर भावानो देवान आमचे वय दाखयलेले वडकाकूळ ती सोगडास काण हांव तुमचे लागीं प्रार्थिता. ताका मानतात आसले, ताका मानतात आसले. कोणाक मनशा मानूं वचनाकात बांबय. जेजूची वळख जाल्ल्या घडयेतानू एका दिसाक एका घडयेक किंवा रंग मानवंक हांव सोदिना. आतां मुखार आयका आयच्या शुभ वर्तमानांत तुमकां स्वागत दिता तो, म्हाका स्वागत दिता. आतां तुमी ताजे शिस्त जाल्यात तर पळया न्ही, सगळें तो तयार करता. ताजे खरें शिस्त वयतर तूं खरेंच ताजो शिस्त वयतर आपल्या सेवाकाक तो सगळें तयार करता. आनी कशें तयार करता म्हणलें पयलें वाचपान मागीर आयकुया. पूण आतां देखून तुमी म्हजें खरें शिस्त देखून तुका स्वागत करतात, म्हाका स्वागत दिता. आहा, आनी म्हाका सोम्याच्या खऱ्या शिसाक तूं स्वागत करताय तर तूं जेजूक स्वागत करताय. मात न्ही त्या खऱ्या सेवकाक स्वागत करताय, जेजू स्वागत करताय. मात न्ही जेजू स्वागत करतना तो म्हाका धाडलेल्याक धाडलेल्या बापाक स्वागत करताय. धाडलेल्याक तूं स्वागत करताय. आतां शीस जावन धाडलां कोणें? हांवें हाज्या पयलें सांगलां तुमकां. ताणें विंचून काडलें आनी धाडलें म्हणटा देवाचें उतर. मार्क चॅप्टर 3:14 कितें म्हणटा आयका. मार्क चॅप्टर 3:14 आपणा सांगत आसचे आसचे खातीर आनी सुवार्थ परगट करचे खातीर ताणें 12 जाण विंचले आनी उपरांत त्या 12 जाणांक ताणें धाडले. वयमू आतां शिसांक विंचले आनी ताणें उपरांत त्या शिसांक धाडले. आनी ताणें धाडलेल्या शिसाक तूं स्वागत करतना तो म्हाका स्वागत दिता. कोणें धाडलां? येदो पर्यंत ह्या वर्सा भितर 34 कुटुंबांनी आमचे मागणें चलोवन व्हेले आमी. आनी खंय सर हें मागणें जालां सर कुटुंबांनी बरेंच जालां. आनी काल म्हाका एकली बहीण मेळ्ळी, काल रित्रेक आयली, म्हणली आतां पावस येयले दीस न्ही आमी राखोन आसा, आमच्या घरा ते मंगळाराचे मागणें आमी दवरिचे म्हणून आमी राखोन आसा फादर. पावस सरोन दी आमी राखोन आसा म्हणली काल एकली बहीण. कित्याक हांगा जेजून सांगलां वाचपत्यान तुमकां स्वागत दिता तो, म्हाका स्वागत दिता आनी म्हाका स्वागत दिता तो, म्हाका धाडलेल्याक स्वागत दिता. मात्र न्ही मुखार आनी कितें प्रावाद्याक तो प्रावादी देखून स्वागत दिता. प्रावादी म्हणून तूं ताका स्वागत दिताय तर प्रावाद्याचो प्रतिफळ मेळटलो. प्रावाद्या मुखान कितें प्रवचन जाता, प्रावाद्या मुखान कितें प्रवाद जाता, प्रावाद्या मुखान कितें देव त्या प्रावाद्या मुखान उलयता तें तुज्या जिवितांत जातलें प्रतिफळ तुमकां मेळटलें. हाच्या पयले वचपान मागीर आयकतल्यात तुमी. आनी प्रवाद्याचो प्रतिफळ तुमकां मेळटलो. म्हळ्यार प्रवाद्यान एक प्रवाद केला तर येवच्या वर्सा तुका चरको भुरगो जातलो म्हणलें त्या शुनेमाच्या स्त्रीक जालो. आब्रामांक मेळूंक आयले ते एक जाण तांकां बरें कन्न धांवलो, शेळी मारली आनी कितें बकरी केली आनी पुरो हाडले आनी तांचो सत्कार केलो. आनी आब्रामाक आनी साराक इजाक जल्मालो. बरयलां प्रवाद्याचो स्वागत दिता जाल्यार प्रवाद्याचो प्रतिफळ मेळटलो. प्रवाद्याचो प्रतिफळ, प्रवाद्याचे आशिर्वाद जाल्यार प्रवाद्या मुखार कितें देव तुका बसयता तें तुका मेळटलें. आनी नितीवंतांक तो नितीवंत देखून स्वागत दिता ताका नितीवंताचो प्रतिफळ लाभतलो. मात्र न्ही आतां प्रवादी मात्र न्ही, ह्या आमचो सभेंत आसलेले नितीवंत आसात, देवाचें उतर आयकून आज भक्त आसात, जेजूक वळखले आसात, सतमानचे आसात, जेजूक मानवाल्ले आसात, तसले कोणी नितीवंत आसात जाल्यार नितीवंताचो प्रतिफळ लाभतलो. तांकांय तुमच्या घरा आयिल्ल्या वेळार हो म्हजो भाव, ही म्हजी भयण क्रिस्ता समेत एकवटलेले म्हण तुमच्या घरा आयिल्ल्या वेळार तुमी ताजो सत्कार करतात जाल्यार तुका नितीवंतपणाचो प्रतिफळ मेळटलो. आनी जो कोण म्हज्या अति ल्हानांतल्या एकल्याक तो म्हजो पाटलावदार देखून एक कोप शेळें उदक. आतां सेवकांक सोडा, प्रवाद्यांक सोडा, नितीवंतांक सोडा, पाटलावदार देखून म्हाका वळखला देखून क्रिस्ताचो म्हणल्यार एका भावाक या भयणीक जर तर तुमी एक कोप शेळें उदक आनी एक कुडको गोड दिता जाल्यार सतत हांव तुमकां सांगता ताचो प्रतिफळ ताका सुख ताजोय प्रतिफळ ताका सुख आसना.
पळय वाटो पळय आमकां कितल्यो उक्त्यो जातात. आपण नितीवंताची सेवा करूंक गे, ह्या सेवकांची सेवा करूंक गे, ह्या प्रवादींची सेवा करूं म्हणना हांव. तांकां आपण तांच्या मारिपात देवान कितें बसयलां ह्या बसोंक कशी व्हरतात तें जोडूंक. हेंच आमी पळयता आयच्या पयल्या वचपांत रायाचें दुसरें पत्र वचो 4, रायाचें दुसरें पुस्तक वचो 4:8-17 पर्यंत ऐका. एलिशा आणि शुनेमाची स्त्री. एलिशा कोण? एलिशा विशयान तुमी आयकलां मू? एलियासो शिस. आनी एलियान ताजेर कितें शलो पांगरला. त्या उपरांत एलिया उपरांत कोण जालो? देवाचो प्रवादी एलिशा. आनी ह्या एलिशा विशयांत आनी त्या शुनेमाच्या स्त्री विशयांत आयकुया. एक दीस एलिशा शुनेमाक आयलो. थंय एक ग्रेस्त स्त्री येतली. आपणागेर येवंक तिणें ताका आग्रो केलो. पळय न्ही कशी वाट उगता जाल्यार शुनेम म्हणल्यार एका गांवाक येता, ह्या शहराक वता. थंय एक स्त्री, ग्रेस्त स्त्री थंय जी येतली. आनी ही ग्रेस्त स्त्री हाका पळोवन, हाजो स्वभाव पळोवन ताका स्वागत करता. तिणें आपल्या घरा आग्रो केलो म्हणून सांगता देवाचे उतर. आनी ह्या उपरांत हर एक पावटी तो ते वाटेन वेतना थंय जेवंक रावतलो. एक पावटी न्ही, आतां जेवंक मेळटा म्हूण तो रावतलो न्ही. तो देवाचो मनीस जाल्ल्यान पळया न्ही ही स्त्री हर एक पावटी ताका आपयता, ताका बसयता, ताचो सत्कार करता. आतां तो भावा म्हणटा न्ही हर एक पावटी थंय रावतलो, जेवतलो. तिणें आपल्या घोवाक म्हळें, आमच्या वाटेन केन्नाय येवन वचून आसा तो मनीस. आतां येवन रावन जेवन गेल्या पावना तिका आनी कितें त्या सोम्याच्या सेवाका विशीं ती लेपिकेर आसा, पयनार आसा, ताज्या वाटेर तो आसा, सोलोन आसा, ते काम करना आसा, थकोन आसा. देखून आयल्यार मात पावना. आपल्या घोवाक सांगून ती कितें करता? देखून आमी ताचे पासून माळयेर एक कूड तयार करूया. आमचे माळे आसा न्ही, ताणें विशय घेवच्या खातीर एक कूड आमी तयार करया. तांतू एक खाट घाल्या ताका न्हिदोवंक, विशय घेवंक. एक मेज दवरया. एक कदेल दवरया. आनी एक दिवो दवरया. थंय बसून ताणें मागणी करूंक गी, या धर्मशास्त्र वाचूंक गी. कशें पळया तांच्या मतीक येता पळया बाबा म्हणे ह्या सोम्याच्या सेवकाची गरज. एलिशानी सारलें गे तिका, म्हाका रावंक कूड तयार कर सांगलें. म्हाका एक खाट घाल, म्हाका एक मेज मांड, म्हाका एक कदेल दवर सांगलें. तिच्या बऱ्या मनान तें करतना मुखार कितें राखोन आसा ऐका. तो आमगेर येता तेन्ना ताणें थंय रावयेत. रावयेत आनी विशय घेवेत. थंय बऱ्या मनी शुनेमाची स्त्री दाखयता आनी कितें सकट तयार करता ऐका. एक दीस तो थंय आयलो आनी वयल्या कुडान न्हिदूंक गेलो. ताणें आपल्या सेवकाक गिहाचीक म्हळें, पळया आतां खाली फायदो जोडचो न्ही, सेवकांनी फायदो जोडचो न्ही. एलिशाक ह्या शुनेमाच्या स्त्रीन केल्लो तो सत्कार पळोवन तो वयर कुडाक वता. विशय घेतना ताका कळटा हिणी म्हजी कितली सेवा केल्या, कितली साखरी केल्या, म्हज्या गरजांत ती पावल्या, तिच्या गरजांत हांवें पावा जाय म्हणून ताच्या सेवकाक गिहाजीक तो आपयता. आनी कितें म्हणटा? शुनेमाच्या स्त्रियेक आपय. ताणें तिका आपयली आनी ती येवन ताचे मुखार रावली. एलिशान गिहाजीक म्हळें, तिका सांग, तुवें आमचे पासून जायती वावंट काडले. आमचे पासून जायती वावंट काडले. आमी तुजे पासून कितें करूं? आनी तो पळय ताच्या मतींत एक सवाल जाता, तुजे पासून आमी कितें करूं? रायाक मेळून ताजी कितें शिफारस घेवंक गी, या आनी कोणा अधिकाऱ्यांक मेळून ताजी शिफारस घेवंक गी, तुज्या खंयच्याय गरजान तुजें जायनातलें काम तांचे मार्फत करून दिवंक गी. पळया ताजें एक उचको पळया. एलिशा कितें खुशी व्हरता? मुखार ऐका. आमी राया कडेन वा सेनापती कडेन, राया कडेन या सेनाधिपती कडेन तुजे तर्फेन कांय एक बरें उतर सांगू. तुजे खातीर एक बरें उतर सांगून वय तांची शिफारस जोडून तुज्या कामांत, तुज्या गरजांत कितें तरी आमी पावयेत गी म्हूण विचारता. पळया आज आमी खाली मागणे म्हणून खाली मागण्यांतच बसले आसा. जायना. मागण्याचो फळ बऱ्यो करण्यो, पेल्याचो मोगू. पेल्याच्या गरजांत पावचे गरजेचे. म्हजो पाटलाव जो कोण म्हज्या हाती ल्हानांतल्या एकल्याक तो म्हजो पाटलावदार देखून एक कप शेळें उदक लेगून दिता. सतत हांव तुमकां सांगता, ताचो प्रतिफळ ताका सुख आसना.
आमचे बऱ्यो करण्यो पळोवन देवाक महिमान जातात. मॅथ्यू 5:16, मातेवाचो शुभ वर्तमान 5:16. ऐका, तसोच तुमचो उसवाड मनशा मुखार परचळू परजळो ते तुमचे बरे करण्यो त्यो पळयो तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन आणि तुमच्या सर्गींच्या बापाक महिमा देव. तुमच्या सर्गीच्या बापाक महिमा दिव. पण हांगा पळया ताची कितले हुस्को पळया ह्या शुनेमाच्या स्त्रियेचो. पूण ती कितें म्हणटा? तिने जाप दिली, जाप दिली, हांव म्हज्याच लोकांमध्ये जियेता. ना म्हाका काही नाका, पदवी अधिकार म्हाका काय शाबासकी नाका, मान सन्मान अभिमान नाका, हांव म्हज्या लोकांमध्ये साद्या लोकांमध्ये हांव जियेता. तिचें सादेपण पळया. अवकाश मेळ्ळो म्हणून हाजो एक फायदो जोडया म्हणून म्हाका एक पदवी जाय, म्हाका अधिकार जाय, म्हाका एक उन्नत स्थायीचेर वचून बसूंक जाय म्हण चिंतलें की ना, हांव म्हज्याच लोकां सांगाता जिवंक कशी व्हरता. जाल्यार वो एलिशा कशी व्हरता. खंयच्या रितीन तरी तिका हांवें कुमोक दिसय, खंयच्या रितीन तरी हांवें तिच्या गरजान पावों जाय म्हणून परतून तो गेहाजी विचारता. कितें विचारता? एलिशान फुडें बोलोवन विचारलें, आं. तिचे पासून कितें करूं? करूयेत. गेहाजीन जाप दिली, तिका कोणूच पूत ना आणि ती सोपती म्हातारो जाला. गरज जाणा जाता, गरज तिची गरज जाणा जाता. गेहाजी विचारता, तिच्या खातीर आमी कितें करयेत? जावं पळो राया कडेन सेनाधिपती कडेन उलोवचें नाका म्हणटा ती, पूण तिचे खातीर आमी कितें तरी एक ल्हानशी सेवा करयेत. गेहाजी सांगता तिका कोणूच पूत ना तिका कोणूच पूत ना आणि ती सोपती म्हातारो जाला. वय पळया न्ही आसा ती वांज, तांकां भुरग्यांचें देणे ना आनी प्रायमीक वाल्या, तरी देवाचो सेवा कितें करता? एलिशान म्हळें तिका आपय. ताणें तिका आपयली आणि ती येवन दाराकडे उबी रावली. एलिशान तिका बसयलें. फुडल्या वर्सा हेच वेळार तूं एका पुताक वेंगेन धरतली. कितें बसयलें पळया उतर प्रेयर. काल एका सेवकाची सेवा तिणें केली आनी कितलो काळ पर्यंत तांकां भुरग्यांचें देणे नातलें. सेवकाक कळीत जाता आनी तो म्हणटा येवच्या वर्सा हेच वेळार तूं एका पुताक वेंगेन धरतली. आनी उपरांत तिणें जाप दिली, ना म्हज्या धन्या, ना जायना धन्या, तूं एक देवाचो मनीस, तुज्या साकरणीक फसयनाका. कित्याक प्रायमीक वाल्या ती मनशा सैंबार ती चिंतून आसात. तूं म्हाका फसयनाका. तरी ती स्त्री गर्भेस्त जाली आणि फुडल्या वर्सा त्याच वेळार एलिशान बसयल्ले प्रमाणे तिने एका चेरक्या भुरग्याक जल्म दिलो. तांकां प्रायमीक वाले देखून पळया न्ही मनशा सैंबार ते असाध्य वय मू, पण देवाचे उतार. आनी तुमकां एक खबर दिवंक शकता, हांगा त्या भयणीन जेनिफरान हांगा साक्ष दिल्या. तांकां काजार जावन सुमार 5-6 वर्सां जाले, तांकां भुरग्यांचें देणे जावंक ना. तांणी मातसो डाक्टरा अशें गेले, डाक्टरा म्हणलें काय तुमकां भुरग्यांचें देणे ना, जायना म्हणून. पण म्हाका मेळूंक आयलें, हांवें सांगलें तांकां शुक्राच्या सोणाची रेतर न्ही, तुमी हांगा 5 दिसांची रेतर करीत जे म्हणून सांगलें. तांकां केली. कर न्ही सुमार म्हयने जाल्या उपरांत ती कांय बरी खबर ना म्हणटा, ना तुमी दोगांनी सांगात म्हणून आनी एक रेतर करीत जे म्हणून सांगलें हांवें. आनी केली. दुसऱ्या पटी तांणी सांगात म्हणून रेतर केली दोगांनी, ब्रायनान आनी जेनिफरान. रेतर जावन नेक्स्ट म्हयन्यांत ती गर्भेस्त जाली. आनी त्या भुरगीं हांगा येता, तुमी रेस्ट जेल म्हणून तुमी पळयता आमकां कशें उठकान घालून नासता वय मू. आनी पोर हांवें ताका जेनिफराक विचारलें अशें तूं घरांत आसाय गी, काम करताय गी? तूं घरांत आसा जाल्यार एका शुक्रासन येवेत न्ही, ताका बरो ताळो आसा. हांवें सांगलें गायनान तुवें, ना फादर हांव दुसऱ्या आपोवणार आतां गुरुवार म्हणून. हांगा एलिशान तेंच केलें, येवच्या वर्सा तुका एक चेरको भुरगो जातलो. आनी उपरांत कितें जालें? 17वी वळ. तरी ती स्त्री गर्भेस्त जाली जाली आनी फुडल्या वर्सा त्याच वेळार एलिशान बसयल्ले प्रमाणे तिने एका चेरक्या भुरग्याक जल्म दिलो. आज क्रिस्ता समेत तुजो एकवट आसा तर ताच्या उतरा प्रमाणे तूं जियेता जाल्यार हेच्या दुसऱ्या वचपांत आमी वचता. रोमाकारां म्हणल्यार 15 वर्सां 6 आनी वळ एकतावन वचून काड बेगी. पातकाक मरून क्रिस्त तेंची. आमी पातकाक मोरासे तितलेंच, संवसाराक मोरासे. जेन्ना आमी पातकान जियेता आमकां रिती नाका, मागणी नाका, वाचूंक नाका, देवाचें उतार नाका, आयकोंक नाका. आनी जेन्ना आमी हे सकयल करनासा, मागणी करता, देवाचें उतार आयकता, वाचता, नियाळ करता, गायन करता, स्तुती करता, आमकां पाता करूंक वेळ ना. देखून क्रिस्ताच्या एकवटांत आसतना अशें आमी पातकाक मोरोंक आसा आनी कितें करूंक आसा? देवाची कृपा दाराळ सोडून दी म्हणून आमी पातकांत असो जिवन रावचें नसो, बिलकुल नसो. जर आमी पातकान मेल्याव तें खरें, तर आमी पातकान जियोवचें कशें?
क्रिस्त जेसूच्या एकवटान मेळचे खातीर आमी पवित्र स्नान घेतले. आता पवित्र स्नान म्हळ्यार कितें? आमी संपूर्ण पातका पाठ केला, संवसारा पाठ केला. आतां पवित्र स्नान दिताना 3 सवाल आमी विचारतात. वय मग सैतानाक तूं पाठ करताय, ताच्या कर्तुबांक तूं पाठ करताय, हां, आनी ताच्या वडण्यांक आनी परत ताळण्यांक तूं पाठ करताय. वय मग म्हणा कोणें? बस दिल्या कोणें? पोदोनीन आनी मोदोनीन न्ही भुरग्यान. देखून भुरगो व्हड जाता वडल भावान सांगल्या प्रमाणे आवयन भास दिल्या, बापायन भास दिल्या, पोदोनीन भास दिल्या, गॉड मदर गॉड फादरान भास दिल्या, आपूण पाळिना. पूण आतां व्हड जाल्ल्या उपरांत देवाच्या उतरावरी आमी नितळ जावन पवित्र जावन भाग्यवंत जावन आमकां नवें जिवीत मेळ्ळ्या उपरांत ह्या पातकाक आमी पाठ करीत जेगी नाका, पाठ करीत जे नाका. देखून मुखार वास 12व्या वळींतल्यान मुखार वास. देखून कितें करी जे आमी आयका? देखून तुमच्या विनाशी कुडीच्या वडण्यांक तुमी काल जायशे करतल्या पातकान तुमचे वयर अधिकार सोलोंक नसो. हां, वडोली सांगलें न्ही गे भावान, तुमची कुडी नास जाल्यार कूड कितें सतत पुराय दिया, दोळे कितें सतत पुराय दिया, कान कितें सतत पुराय दिया, जीप कितें आशेता तें दिया, हात कुरजुतात कितें जायत पुराय दिया, पांय कुरजुतात खंय वसाचें म्हणून वसोंक सोडा. तें जाल्यार तुजी कूड कितें जाता? हां, पोट बुकेला आनी आशेता, आं, फ्राय खावंक आनी घालें गरम गरम खावंक दिया. देखून हांगा कितें म्हणटा देवाचें उतार? तुमच्या विनाशी कुडीच्या वडण्यांक, विनाशी नासवण्याच्या कुडीच्या वडण्यांक तुमी काल जायशे करतल्या पातकान तुमचे वयर अधिकार सोलोंक नसो. पातकाक तुमचे वयर अधिकार करूंक दिनाका. आतां पातकाक अधिकार की यात आमकां पातकाचेर अधिकार आसा जे आमी साबारपटी पातकाचे गुलाम जाता. पातकाक आमचेर अधिकार सोलोंक सोडटा आमी. आमी कितले अस्कत पळया, पातकाक आमचे वयर अधिकार करूंक सोडल्यार आमी अस्कत वय की न्ही. पूण पातकाचेर आमी अधिकार दाखयल्यार आमी बळवंत. चल म्हजे सर पयस रे, म्हाका नमस्कार करी सगळें हांव तुका दितलो म्हण बोरोन घाला देवाक आराधन कर. ताजे एकल्याची मात्र अर्थवो अधिकार मेळतो. आनी वास मुखार. तितलेंच न्हय, तुमचे कुडीचे खंयचेय सांदे तुमी पातकाच्या साकरेक लायनाये. बदलाक मरणातावन जिविताक पावलेल्या बरी तुमचे कुडीचे सांदे पवित्रपणाची हातेरा म्हणले. देखून दोळे पवित्र जाय जाल्यार कितें? पवित्र म्हणल्यार उतारच आमी वाचून आसाजे, पळोवन आसाजे. या युट्यूबार ते परत परत पळोवन आमी आमचे दोळे नितळ जातात, पवित्र जातात. आमचे कान कशे पवित्र जातात? कानांत तेंते पवित्र उतार आमी आयकल्यार मात्र आमी पवित्र जाता. तोंडांत ती स्तुती केल्या मात्र पवित्र पवित्र पवित्र. आंजांच्या तोंडांत कितें आसा? कसलो शब्द आसा? पवित्र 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 दळबर असो सरस्पर. हां, देखून तेय पवित्र. देखून तुज्या दोळ्यांनी कितें पळयता, तुज्या कानांनी कितें आयकता, तुज्या तोंडान कितें उलयता, तुज्या हातांनी कितें करता, तुज्या पांयकांनी खंय वेताय. आनी तूं आटापोवन आसा तुजें पवित्र पोवन भाग्यवंत पोवन. न्ही जाय जाल्यार येत दोळ्या खान घेवन भायर वचून वचूं आमी पत्कान पडोवन वचूं. सांगा, हां, पडोवंक अवकाश आसा की ना? हां, येत दोळ्यांनी नाका जाल्लें पळयल्यार आमी पत्कान पडटा की ना? येत कानांनी बुरशें गलीज आमी आयकल्यार पत्कान पडटा की ना? देखून आज भाव भयणीनो, जसो फाटलाव करचो मात्र न्ही, जसो तो पवित्र भाग्यवंत त्याच पवित्रपणान भाग्यवंतपणांत आमी आसचें गरजेचें. एकच साद ताच्या एकवटांत रावल्यार, ताच्या उतारा प्रमाणे जियेल्यार, आमच्या भावार्थांत आमी थीर रावल्यार, आमच्या समर्पणांत आमी थीर रावल्यार आनी ह्या संवसाराचो त्याग करण, संवसाराक पयस करण, संवसाराची इश्टागात सांडून आमी ताचो फाटलाव केल्यार मात्र हें सर आमकां साद जाता. देखून आनीकय चड जेजो मोग करता वय जाल्यार वो त्याग करूंक आमी कुशी व्हरया. जेजूक पयलो सान मान दिवया. आतां जेजूक पयलो सान मान दिवचो म्हळ्यार हेरांक आमी पयस करचें म्हणून न्ही. जितलो आमी जेजो चड मोग करता तितलो आमी हेरांचोय मोग करूंक शकता. एलिशान केलो गी ना? हां, तो आसलो सोम्याच्या सेवेंत, पूण ताची सेवा केल्ल्या शुनेमाच्या स्त्रियेचो मोग केलो गी ना, तिच्या गरजांत पावलो गी ना. देखून चड आनी चड आमी जेजो मोग करतना आमी आवय बापायचोय मोग करूंक शकता, भाव भयणीचोय मोग करूंक शकता, भुरग्या माळांचोय मोग करूंक शकता, आमच्या पेल्याचोय आमी मोग करूंक शकता. पूण आमचो सगळ्यांचो सर्वांचो मोग करीत जाल्यार आमी पयलें कोणाचो मोग करूंक जाय? जेजूचो मोग करूंक जाय. तसो मोग करूंक जेजू तुका म्हाका आमकां कृपा दिवं दी म्हणून आमी मागया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी आमेन. वावराच्या हाताचो हाडून आयल्या बापाक जेजू स्वीकार कर काणिको मोगान तुका दिवच्यो फोडाने कर बापा वावराचो. तुवेंच निसरलेली आमची सगळी जिणी बापा मोगान स्वीकार कर. पुण्या
सोवे ही आमचे जीवी बदल सगळे जीवी आमचे तुम्हीच दिसले सदैवी आमचे सगळे जीवी बाप्पा होगा स्वीकार उठ्या वायना सोवे हे आमचे जीवी बदल सगळे जीवी आमचे मुझ्या भावानं आणि बहिण्यानं मुझ्यान तुमचे बलिदान सरपदवेदार देवा बापा मानतात असलं जामून तुम्ही मागात हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या आम्हाला महिमे आमच्या नेचेपेच्या बेचारात सगळीच पोहोचवली सर्गीच्या मोगळा बापा करन्सी असून ससो त्याग करून आणि सगळ्या काळ जर म्हणू शकते ना म्यान तुझो आणि तुवें धाडलेल्या तुझ्या पुताचे सो मोग करूंक आणि ताणे मिसून काण धाडलेल्या सेवकांचो मोग केल्यावरी तुझा आदार आणि आशीर्वाद करपा जोडूंक तुवें आमकां वाट दाखयलाय देखून सदांच तुझी खुशी पाळूंक तुझी कृपा मागता हांव त्याच तुझ्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस पाव तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उभारूया सर्वेस पोरांतय उभारता सर्वेस पोराक आमच्या देवाक दिन वासूया सर्वेस परा पवित्र बापा सर पदरान ससनाच्या देवा सर्व काळीन सर्वंत जेजू ख्रिस्ताच्या मुखाच्या पुतावर आमी तुका देन वासूंक फावो हो खंय तो न्ही सव आनी आमच्या फायद्यास त्या तुज्या अनंत शब्दावरून तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्या आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यारी आमकां म्हज्या उदारण ताणें कूड घेतल्यान तो मौनेस जालो आमच्या खातीर सर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मोरणाचें जैत व्हरून पुन्हा जिवंतपण उगड्या पेंग केलें अशें ताणें तुजी खुशी पडली आनी पयत परस तुका झडून घेतली देखून देवदूतान समज भक्तां सांगा ती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता पवित्र दरबाराचो सर्वेस वतो सर्वांनी संसार भरला तुझ्या वैभवा उत्सर्गी तुका जय जय सर्वेस पोराचे नवी येता ताका जय उत्सर्गी तुका जय जय उत्सर्गी तुका जय जय बापा करस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्रात्म्यात धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दिदी आमकां आमच्या सोम्याच क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्या कुशीन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसती समर्पणची तशें बरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आनी पियेत म्हणजे रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पातकाच्या बोक्सांनी मेळच्या तुमचे फसत आनी समेज मनशां फसत ते वारवतले तुमी म्हज्या उगडासा करात भवरता सुगट परगट Jesu जीवन झाला Jesu सोव्या बापा जेच्या मरणासून ताच्या पुनः जिवंतपण आमी भक्तीपण उडास करता जिवित सोंडे सडवची कास तुका आमी समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुडां रगत तेला आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्परा के प्रीत तुमचे विस्तारलेले तुजे पयस बस म्हणजे देव परजेसो तुज्या पुता जेजू क्रिस्तास आमी सोडोवन आमी वळखल्या बावट स्वयं बावट गट कर तीर कर त्या कोटांत आमी जे शंकर तस उजवाडांत आमी सला शंकर त्या दैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर पुनर्जीवनपण असो बरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळोत का तांकां तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें तें परजळीत मुखामळ पळोवंक तो फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता आमकां मरे देवाची सांगाती बघन धर्मदूतान सर्व काळीन तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बाराबर सासण्याच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदाळ बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका सासनाच्या सासना
आमच्या सुम्या सोडूंदरची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी देर घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमच्या चुकलेल्या आमोक्षिता तशें आमची पाप मागोस आनी आमकां दोदाळ्ळें पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां निवार सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्मांच्या हातांतले नातार मोरणांतले सर ताच्या कोडेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेस्काच्या आशांतले मारे कारकासे पिडे शिडेंतले सर ताच्या काळोखांतले सर तिच्या आपायांतले सदांच तुमकां निवार देखून जिवितांत सवस्काय दादोसकाय संपूर्णकाय सोशणीकाय कुशलकाय तशें लानविकाय तुमकां दी सर्गींच्या भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे बरोवशन हत्रेक तेलांक आमकां तुज्या उदार काकोलतेन सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तूं आमकां वाटाय तुमी आज क्रिस्ता तूं तुज्या धर्मता म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पयसुच्या बावर्थाचेर आनी आमच्या बावर्थाचेर तुजी देश घाल तुजी कुशा परमाण तिका आनी आमकां शांती दिने कोटान सांबाळ तुमचे येतना राज वर्सले त्या ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोम्य आसो तुमचे सवय आसो तुमकां शांती दिया शांती तुमकां देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतले आमची काकूल कर देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतले आमची काकूल कर देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी संक वेता तेमच्या जट्टेन कॅस ताडेन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींग बलेकेन वखत तें जावं पळय जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे नामा सर्वांचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनेच्या जिविताक सांबाळूं आमेन Gesù muso moga sosurio Gesù muso shanti sodario Gesù muso moga sosurio Gesù muso shanti sodario Tace bari konina Tace sarko melsona Tace bari konina Tace sarko melsona Sadas muso pakkene so Sadas muso pakkene so प्रार्थूया बापा खरेंच तुज्या उतरावर मी या संवसाराचो त्याग करूंक आनी तुजो खरो मोग करूंक मात न्ही तुजो मोग केल्ल्या वरी एकामेका सोय मोग करूंक तुवें आमकां वाटूक ती केल्याय देखून ह्या फुडें आनी चड आनी चड तो मोग कार्यान दाखोवंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणें करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस्प तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सर्पद वेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी सेवकेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयणांचेर त्या जेवणा खातीर उदारपण केल्या दाणींचेर सेवा करतल्या सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयणांचेर तशें सांगा येवन जेजू कळकल्या क्रिस्ताची म्हणल्यार सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे वड